आमचो श्वास आमचे उदक आमचे उदक आमचो गाव जिंकतले रे जिंकतले. वी वॉन्ट सोडचे ना रे सोडचे ना रे सोडचे ना. जिंकले आम्ही त्याची विक्ट्री मनोवपाक म्हणून थंय येयल्ले. आज तुम्ही लोकांनी एक पळोवपाची गरज आसा. आज जितले प्रोटेस्ट जाले गोंयांत आमकां झगडोन घेवचे पडले, झगडोन आमचे गांव आमकां सांबाळचे पडले. इंडिपेंडंट जाल्ल्याक आमी पळयता कितलेच सरकार येवन गेले, पूण असलो सरकार केन्नाच पळयलो जो आमी 5 वर्सांक आयज पळयता. प्रत्येक मनशाक आयज रस्त्यार येवचें पडटा आपले गांव आपलें अस्तित्व सांबाळपाक. आयज लज धरा म्हणून सांगता तांकां हांव, आनी लोकांकूय सांगता आयज गोंयचो लोक जर सुदरलो जाल्यारूच आमी गोंयकार सुशेगाद जगोंक पावतले. सगळ्यांनी ह्या विशयाचेर उलयला. हांव थोडोसो अलग वयता, कित्याक आयज मिराबागान हांव हें सांगूंक येयल्लो की मिराबागचे आयज जे जिखल्या जेणी विक्ट्री सेलेब्रेट केल्या ती आयज आमचे कडेन दम आसा. हे जाणटेले आयज एक हें घेवन आपले बसले आमचे हक्क सांबाळटले म्हणून. आयज हेज्या फुडें आमी अशेंच झगडोन रावतले काय कितें? 5 वर्सां जालीं आमी फक्त रस्त्यार येता आनी ही आंदोलनां करता. हे 5 वर्सांक जेन्ना हो सरकार येयलो आमकां प्रत्येक दिसाक हक्का खातीर झगडचें पडटा. आनी हें आमी खंयच विसरोंक जायना. जेन्ना 27 येतलें आयज आमी पळयलें आमचें रक्षण जर गोंयचे कोण करतले जाल्यार तें आमीच करचें पडटलें. ह्या सरकाराची आमकां गरज ना. आमकां 27 एक याद धरची पडटली. आमच्या भुरग्यांक सुरक्षीत आनी बरें गोंय आमी पयलें जगले तशें दितले जाल्यार आमकां बरो विचार करचो पडटलो. हांव कितें सांगूंक सोदतां हें सगळें तुमकां कळयलें आसा. हें जें आमी 5 वर्सां भोगलां तें फुडल्या पिळगेक आनी भोगूंक आमी दिवचें ना. हेजो एंड हो हांगाच जातलो. ही विक्ट्री आमी खेचून हाडटले म्हणजे हाडटले. आमी गोंयकार तुमच्या फाटल्यान आसतले. आनी हे गोंयकाराक हांव सांगूंक सोदतां जें आमी हे 5 वर्सांक भोगलां तें फुडल्या येणाऱ्या काळांत आनी आमकां भोगूंक दिवं नाका. 27 जे जातले तेन्नाच आमी शादूर जावचे पडटले. हे सगळें गोंय राखपाचें आमच्या हातीन आसा. आयज जे आमचे भंडारी समाज आनी खंयचे समाज तुमचो समाज हे लिडर जे आसा आयज राजकारण आयले म्हणटकच लायणी करता आनी आमचो सपोर्ट आसा म्हणून फुडें रावता. आज जे जाग्याचेर अत्याचार जाले त्या जाग्याचेर हे लोक येयले, हे आमचे लिडर येयले. आमचो हक आमकांच झगडोन घेवचो पडलो आनी हे गोंय राखतले जाल्यार आमकां गोंयकारांक एकजुटीन 27 विचार करचो पडटलो. देव बरें करूं.